वास्को सप्तकांत फेरयेंत दुकानां घालपी विक्रेत्यांक 7 दिसांची फी भरपाची सक्ती मुरगांव नगरपालिकेन केल्या. मात ह्या वर्सा ही फी पालिकेन वाडयल्या, पूण लाकडी सामान विकपी दुकानांची फी मात तशीच आसा, 50 रुपया दर चौकन मिटर, अशी म्हायती नगराध्यक्ष दीपक नायक हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. एज पर रेजोल्युशन आमी फर्निचराचो रेट लास्ट इयराचोच धरलेलो 650 पर स्क्वेअर मिटर फॉर 7 days, आनी वेर बाकीचे जे फेरी आहा तेंचे आमी 1500 पर स्क्वेअर मिटर तेंचो रेट वाडयल्लो, फर्निचराचो वाडोवंक ना. रेट वाडयल्लो आसतना सुद्दां म्हाका सगळ्यांनी ऑलमोस्ट 90% फेरीवाल्यांनी म्हाका आमचो आपलो पेमेंट केला, जाल्यार फर्निचरवाल्यांनी इन्स्पायट ऑफ तेंचो कमी करून सुद्दां तेंच्यांनी कांय पेमेंट करूंक ना. सो हांवें आतां तेंच्या एसोसिएशनाक आपयलां, तेंकां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिल्या, तेंच्यांनी सांगलां बाय सॅटरडे बाय फ्रायडे इवनींग पासून तेंच्यांनी पेमेंट करता म्हणून. समज ते पेमेंट करिना जाल्यार ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां म्हाज्या स्टाफाक की तेंच्या मटेरियल लिफ्ट करपाचें.